Papachyani putachyani povitratmyanchena fi. Amen. Surbis purtum che sofeyasu. Tum che sofeyasu. Priticha boni babano. Aicha paske novenaso vishoy zaunasa. Sogle bed utrun nove moniskul nirman korung. Amchi shirao. Ais devache utor amka shikoita. Ji kon jizucher babar dortat. Tisogli zaunasa. Devacha mogachi burgi. Tor amso babar. Jizucheruts dorun anitacha paulani sorong aninovi muncha zaung yamisa bolidanan maguya. E kota nais povit saba porop kota bagion tlorens o martir zutsutya shakrayan tanen jesus homokheo. And Yamoga Katir, the Abrakus, Duke Toyar Salo. He misachibitin, Ami Jesu Paso. Amchadis Porta Jivitan. Munishanchi Sevakurun. Ekamikasu Sodurun. Tot Mok Jung Amkai Igurba Maguya. And Yata Sukliami Kerid Bashin. Amcha Patka Chiduk Durun. Ami devaso mukhyala, pelaso kyala. Pun, munishanso bode korunkara. Soglianso, aiso vishoy monandurun. Bed kadun, all the differences. Munshak devasar komun, kuinchai dharmanso zang. Taka manan lekung, taso muk korunk, and tacha bore pona khatir. Ami, so kardyung, Amji Maktana Zaite Pautsukla Oshenguru Tachem Boksone Animafi Amimaguya. Baba Tuen Soglan Somukkelai Soglan Tujasar Kachiroslai Pur Mujamonan Karzan Torenchi Wontor Kurun Ametanka Mucha jivitantli bair dolyan. E bashin tu zomu gagvena kalla, tu kan dukhoila, somya kakutkor. Somya kakutkor. Jezu, tu soglenchi sordvon korun khailoi. Pur mucha kardzant, mucha monant oshe zaunkana. Aungzai te paut, dharmang lagun dusriang poishkelyan. Gudiek, dusriangchi tsali ritik lagun. Gawang lagun, ametanka, tots mug diungkna. Muzamu guri goengkaran sot koso zala. Angaun sukla. Krista kakutkor. Krista kakutkor. Bo povitratmya. Tu zanasai moga chizor. Devanam kayat mogan rotlan. Amchai karzan tots mug. Ros roshit vaunk. Amka. Tujhe kurpen bo, tujha mogan gires ko, somya kakut ko. Somya kakut ko. Surpod vedar deo amchi kakut korun, ani amchi patka buksun, amka sasnancha jivitak pavun. Amen. Moima devak un sorgi, ani shanti tacha istan sansari, sorvespara devak sorgi sharaya, surpod vedar deva baba. Ami tuka namaskar kottam, ami tuka din bastam, tuja kor vaibhava prasad, ami tuka vakantam. Somya Jesu Krista, bapacha etya sudha, somya deva, deva che shere, tu samsara che paap kartai, amshi kaklut kor, tu bapacha usya poslai, amshe magne aikurye. Kityak povitratmya sarati, deva babashi moime, Jesu Krista, eklos tu povit, eklos tu ishvor, eklos
असु परमेश्वर आमेन सर्वे सेक्टर अंतिमीस नवें मिटुइतनं तंची पसोत एकाएका गोरव्य पसोत अन्यराइन सेक्टर अंत्याय गोरव्य पसोत किरीट बशिन मागवी प्रार्थुयाओ बापा तुझा मोगाचा उजान पेटोन बागियों तलोरेस दुर्बोलेंची सेवेंत विश्वाशी राहून अन रोक सक सचें कोश मोरों सोसून मोई में बुन जाऊं पाहुलो ताचा मोगा सर को दुर्बोलां सो मूर हम चा कार्जानी वाढ़ूई अनि ताचा पाउडानी सोलू हम का बोल्डी आमचा सुमिया तुझा पुता जेसु क्रिस्ता भोरवी तो खर दिव तुझे सबे पवित्र आत्मे एक पणां चेता निरस वोट सो रोई था सासनांचा सासना आमेन बागियों पावलून कोरी करंग बोरोईले दूसरे चिटी वेले वासो बाबा बोलनीनो आऊं तुमका सांगू सोत्ता ते जो थोड़े बोमता तो थोड़े लूंता अनि जो चुड़ बोमता तो चुड़ लूंता आपने दियूं थारायला ते जोने कल्यान दियूं छे तोंड वांकडे करून ओ दिवचे सुटन आमून नय कित्याक जो आस्त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता तर तुमका सोकली देणी उपोट दिवंक देवाक तांक आसा तुमका अशे सदांच फावो तितले मेळ्ळे म्हणटूच दयाळ कोरण्यो करूं तुमका ओगले कितें आसतले कित्याक अशें बरयलोले आसा भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बळांक दिलें ताचें प्रमाणीकपण सासनांक तोखता जो वोंप्याक भी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो देवाचे उतर ए देवाचे गोडकार जबाब दया करता आनी उष्णे दिता तो मनीस बागी दया करता आनी उष्णे दिता तो मनीस बागी जो कोण सर्वेश्वराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोषान पाळटा तो मनीस बागी तांची संसोद पृथ्वीचेर बोलिश जायत वेतली प्रमाणीक मनशांची संसोद सुदोर दया होता आनी उष्णे दिता तो मनीस बागी बरो मनीस दया करून उष्णे दिता प्रमाणीकपण प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता बरो मनीस केदींच आलचो ना ताचो उगडास तोखतलो निधे काडी दया होता आनी उष्णे दिता तो मनीस बागी निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका उस्कोच ना तो आपले काळीज घट दत्ता ताका भिरांतूच ना आखरेक आपल्या दुस्मानाचे गोठ्ठान जाल्ले पळोवन तो दादोशी जातलो दया करता आनी उशे दिता तो मनीस बागी सदोळ आतान तो दुबळ्यांक वांटा ताचे बरेपण तोखतले सदांकाळ चोड आनी चोड मान ताका मेळटलो दया करता आनी उशे दिता तो मनीस बागी उदकाराक उबे राव Sorry.
मेळटा म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड सर्वेश्वर तुमचे सोफे असो तुमचे सोफे असो जो आपरमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ प्रथमा मोहिमा तुका सोया येशू आपल्या शिष्यांक म्हणले हांव तुमका सत सांगता गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासनांच्या जिविताक सांबाळटा कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो येशू ख्रिस्ताचे शुभ फोडतो माने वाकानी तुका ख्रिस्ता पयणी बाबानो आयचो विशय पयलो दोळ्या मुखार दवरुया सगळे भेद उतरून भेद म्हणटा ते डिफरन्सीस अंतर तो मुसलमान तो देवाक सत मानना तो आनी कोण बुद्धिस्त तो क्रिस्तांव असले भेद फुडें कितें म्हणटा नवे मनीस कूळ निर्माण करूंक आमचे शिराव कोणाक जेजूका पळयता आनी हो भेद पळय आसा डिफरन्सीस आमच्या मनान आमचे नदरेक आनी आमच्या काळजान तें काडूंक नवे म्हणटा तें कितें मनीस ह्युमॅनिटी पयली येता मागीर धर्म येता ना जाल्यार पळयता धर्माक लागून जोडली धर्म खंयचोच शिकयना आमकां दुसऱ्याचो जीव काडूं धर्माचें काळीज म्हणटा पळय तें जावन आसा मोग आमी जायते पावट म्हणटा हांव चिंतनांनी तुजो मोग करता ओ हांव उतरांनी हांव काळ जावन तुजो मोग करता पयलीं आमी जेजू लागीं मागता कर म्हजें काळीज तुज्या काळ जा सारकें काळीज म्हणजे आख्खे जिवीत आखो मनीस तो फकत सेंटर थंय थांबून तुजे एक एक सेल आमचे कुळीत आसा पळय तें ताका तें रगत पेरता दाखोवपाक काळज सेंटर आनी खंयच्याय धर्माचो मास सेंटर जावन आसा हो काळीज मोग खंयचो दर्श आतां मनीस दुसरे भाशेन चिंता तें आमचें गुड्डेपण आमचें नेणारपण आनी आमची बोराय कितें सारकें ना आमच्या भितर खंयचोच धर्म धर्मा खातीर दुसऱ्याक त्रास कर ना हें ना आनी आमकां आयज जेजूय तें सांगता पावलूचे चिटीन आमकां खेरीत भाशेन गालास्करांक बरोवन अशें मेळता
म्हणटोच कित्याक जेजू क्रिस्ताचे बाबाड दवरून तुमी सगळीं देवाची भुरगीं कित्याक पोवीत स्नानाच्या समयार क्रिस्तान तुमकां बुडोवन काडल्यान आनी अशें क्रिस्त आनी तुमी एक जाल्यान जुद्यो आनीक ना ग्रीक ना गुलाम ना स्वतंत्र मनीस ना दादलो ना बायल ना तर जेजू क्रिस्ता सवें तुमी सगळीं एक ही आमच्या धर्माची बुन्याद आनी तुज्या भितर तर जेजू आसा तुका दुसरे भाशेन चिंतपाची गरज ना चिंताय जाल्यार तूं जेजूंत न्हय आमी जायतीं दुसरीं कारणां सांगता तीं कारणां उपरांत पूण हें गरजेचें म्हणटकूच आयज पळयता आमी संवसारांत जायत्या कारणांक लागून जाती कातीक लागून कास्तांक लागून ह्या दिसान पुर्तुगेजाच्या तेंपारांनी जायतेच आसले पूण भेद आसलो डिफरन्सीस सिरिसेक लावपाक आनी कितें थोड्यांचे तोच वावर करपाचो मेळो पळयतो हें कोणें केलां ध्यान करूंक ना रचनार देवान ताणें तोच स्वास दिवन त्या मनशाक आनी राजा पातशाक रचला तें केलां आमी कित्याक केलां पातकाच्या सैमाक लागून आमच्या भितर हें पातकाचें सैम आसा तें की अंतर करूंक आमकां शिकयता कित्याक तें देंवचाराचें काम देंवचाराक एक जाल्ली आमी नाका देंवचाराक दोशी जावन जशें आनी सनी कांतारांय घडल्यान गोंयकारांक सोबें आमचें गोंयकार पळोवन आमचो दीस सांबाळटेल्या जाल्यार जे आतां पळय नाका जाल्लीं बिलां पास केल्यान पूण गुन्यांवपणाचो आमचो आमी अंतर करता आमी शेजाऱ्याक पावना जाल्यार जायते पावट कांय कारणाक लागून वयर सकल जाता तें बरें आसा पूण तें दवरूंक उपकारना तुज्या भितर जेजू आसा जाल्यार तें काडूंक रावता तो कांटो इन्फेक्शन तुका जातलेंच कांटो भायर उडोवंक जाय दुस्मान काय म्हणटा ती डेंजरस तें तुज्या भितर अनवॉन्टेड उरोंक उपकारना जरूय आमकां देंवचार सांगता आनी म्हजें आपलेपण माय सेल्फिशनेस माय इगो तूं व्हडलो जेजू सांगना आनी जेजून आमकां देख दिल्या पांय धुवन जमनीर पडोवन धूव माती खावन आमकां सोडोवंक ही वाट म्हटल्यार सोडवणेची पण आमी घेयना तें आमचें आसा म्हणटकूच आयचो विशय आमकां कसलोच भेद तर आसा डिफरन्सीस कित्याकूय लागून तेन्ना तुका कांटो लागला भायलो इन्फेक्शन जालां तें तुज्या जिवितांत जायतें दुस्कोण करूं येता आनी तुका मारून पासून उडोवंक येता संवसाराचें मरण सांगलां सासणांच्या जिविताचें स्वर्ग चुकोवंक शकता ताकाच लागून कित्याक असलो भेद आसतच आमी कितें करता दुसऱ्या कडेन वायट करिना तेंचे पाड घालिना ताका एक्सेप्ट करिना तुमी त्या गिरेस्त आनी दुर्बळ मनशाची खबर आयकल्या गिरेस्त मनीस बरें जेवता खाता बरें कोणाचें चोडूंक ना तेणें आपलें जोडलें दुर्बळ बायलान बसोन आसा सुणी लोंगतात तेका गिरेस्तान कांय ताका दुर्बळ करूंक ना तेणें कांय ताचेर गरम उदक ओतोवंक ना सुणी सोडूंक ना ताका खान उडोवनी म्हणून कांयच करूंक ना पूण दोगूय मोत्तात बरो मेजार बसोन जेवतालो तो आतां उज्यांत आसा आनी बायल्यान सुणी लोंवताली पळय ताचे गाये तो आब्रामाच्या गोपान आसा ही जेजून सांगलेली हो पाली काणी न्हय शिकोवपाक कितें अंतर जाता पळय ती गिरेस्ताची पातो कसलें ताका पळोवंकूच ना देहान दोळे दिल्ले आनी ते दोळे भायल्यान ना ह्या उदान आसा पळोवपाक पळोवंकूच ना तेज्या दारा मुखार केन्नाच
त्याच्या काळजानुही पोहना, मनानुही पोहना आणि दोळ्यानुही पोहना. आका लागून तो इफेरना, उज्जानला असता. म्हणटकूच ही आमकां अपार जेजूची शिकयता. हांव कांय करिना, पातोक दोन भाशेचे आसा इक्वल. हांव पातकी म्हणटाना आमी म्हणटा आणि आमकांच सांगता, पूण विसरता. वाईट आदारून आणि बरे सोडून हांव कोण एक वाईट आदार ना, कोणाचेर गरम उदक घालना, वाईट उतरां उलयना, पूण हांव बरें सोडटा. पातकी जावं, हांव देवाचो पूत आनी दुनूय. त्या देवान म्हाका बरेपण रचून हाडूंक आनी बरी फळां दिवंक रचला. हांव तर बरें करिना, हांव उपकारना. हांव त्या झाडा भाशेन कातरून उडोवपाचें फळ दित ना, वायट कांय काजू रे दिना, पूण हांवें तें रोयिल्लें झाड फळां दिवं दिना. कातोरान उडय ही दुसरी ओपार. हें सगळें आमकां नियाळाक आयच्या हेच्या पोरणे तुज्या म्हज्या काणसान जंय देव जियेता देहाचो आंतार देखून आमी कमी हांव घेता. आनी जेजूक म्हणटा कोण म्हजें काळीस तुज्या काळजा सारखे. पूण तें तर जातलें जेजू सारखें ही अंतर उरोंक फवना आसतली. आमी मनशां, आमी आंज न्हय. आमकां तोपतोस आय दिसतात तें जाता आमकां, पूण तें दोरप ना. तेन्ना इफेक्ट जेजूचो नाच म्हणगे दुसऱ्या उतरांनी म्हाका बावडतूच ना. हांव आतां जायते सर्मांव सांगता, चाळीस आनी स वर्सां जातात पाद्री जाल्या कितले, पूण म्हज्या भितर तर जेजू सारकेलें कांयच घडोवंक ना. हांव स्कॅ करूं कसो शेतान मनीस करतात पाद्री पळय तसो तो उलयता मिशीन घातलां घे ओडत ना. कांयच फायदो जावचो ना, कांयच जोडचो ना देवा मुखार. हे भाशेन आमकां सोगल्या म्हणटकूच हो विशय वयल्या वयर दिसप कितें, सगळे भेद उतरून नवे मनीस कूळ निर्माण करूंक आमचेशी राव. जेजूक बेश्ट दवरतले आमी राव म्हणून. जेजू येयला म्हाका शिकोवंक. आमच्या भुरग्यांक ट्युशनाक घालता हांव, शिकोनाय जाल्यार मागीर काडटा हांव ट्युशनाकूय जायना म्हणून. पूण टिचर पूण सांगता बाबा आपणाचो वेळ पिळवाट करता. अशें जेजू म्हाका शिकोवंक सोदता म्हज्या जिविताची वाट. हांव चलोंक सोदिना जाल्यार, हांव आलोंक सोदिना जाल्यार कितें. जेजू रावतलो, जेजू म्हाका निमाळी गोडी पासून म्हणून आमी म्हणचे न्हू. हांव बरें सांगलें फादर तुवें, हांव मागीर मोन्नाच्या वखदार सगळें करतलो, बक्षितलो, सगळ्यांचो मोग करता म्हणटलो ना, तें जायना. दोर एका दिसा म्हणटच आयचो विशय आमकां शिकयता ते आनी आयचो नियाळ तूं तुजो धोर म्हणजे आमचो धोर क्रिस्ती धोर आमकां मनीस कसो दुसऱ्याक लेखूंक आपयता. रिस्पेक्ट तो खंयच्याय धर्माचो जावं, तुज्या धर्माक लागून आनी ताच्या धर्माक लागून त्या भाव भयणीच्या अंतर करूंक जायना. तुज्यान म्हज्यान देव तर करिना, देव सगळ्यांची सडवण कर. आख्या पोर्णिमात नमस्कार तुका करता कित्याक तुज्या पुतान सगळ्या संवसार सगळ्या मनशांची सडवण केली. हे आमी शुक्राराच्या शुक्राराक खरेंच मानवी करून नियाळटा. आखो संवसार सडयला कुशीन काडूंक ना, तूं क्रिस्तांव तूं क्रिस्तांव तांकां ना सगळ्या. म्हणटच हांव तर इहो तर करता. हांव जेजूकीन व्हडलो जालो, देवायकीन ओदीक व्हडलो जालो म्हणटच म्हजो दर जो खूंय पावलो. देवा मुखार हांव कोण, हांव तेचो कोवक ताचो गोवाय. ओ हांव ताचो दुस्मान जाता. हांव जेजू कुशीन धरून म्हाका जाय तें केल्यार हांवें कितें म्हजी चाल कितें जाली. जेजू तूं तूं सांगता तें तूं कर, तूं धर, हांव ना. हें जेजूक मानतलें ना म्हणटच भयणी बाबानो
बरे करूं आमका दाळल्यान आमी ती बोडा जाता हांव वायट कांय करिना जायते पावट जाता आमी आयकता हांव कोणाचे वाटेक वचना हांव कोणाक त्रास करिना कोणाचेर फातर मारना हे म्हणून आमकां दिसता आमी भाग्योत म्हणून हांव कोणाचे वयर काडिना पूण म्हणटा आमची चिंता पोशे जाता आमकां ह्या खातीर देवान रचूंक ना वायट करिनासतना दवरूंक आमकां रचल्यान बरें करूंक तूं आनी हांव कसली वस्त करता देखून झाडां लायता हांव तेन्ना फळांची फ्रूट बॅरींग ते जायना जाल्यार कोण दवरता काडून भायर उडयता जावं हे पासून झाडां बरी आमकां सोबितायेची ती तर वाडना सोबिताय दाखयना बावल्ली तें नाका कितेंच नाका सगळ्यांत आमकां बरी वस्तू जाय कितेंच बरें तें आनी देवान मनशाक रचला सगळ्यांकीन चड मोलाचो आनी सगळें ताचे पासो तूं आनी हांव तर फळ दिना बरेपणाची आमी धर्माचेर आड वचना देवाचेर आड येता देवाचेर आड तर आयचो नियाळ आमकां आनी आयचो विशय उस्कायता तुज्या म्हज्या काळजांत पयलो मनीस आसा तो खंयच्याय धर्माचो आसा तो तुका वायट करता तूं राव पूण भितरल्यान माग तेच्या पासो हें आमकां जेजून पवित्र पुस्तकार सांगलां जायते कडेन जायते भाशेन सांगलां तें सगळें सांगल्यार वेळ जातलो पूण तुमी जाणा जेजून सांगलां तुका कोण वायट करता ताका माग म्हटलां प्रे फॉर दॅट पर्सन कित्याक तुज्यान बरो करूंक जायना जेजूच्यान करूंक जाता जेजूय फरसान करिना पूण ती कुरपा दितलो तूं जेन्ना ताचें बरें चिंताय ही कुरपा जेजू तुजी घेता आनी ताका दिता त्या मनशाक देखून आमकां ही काल पातेन ऑफरट्रीक पळय वाचतात तातूंत कितें तुजें म्हजें जिवीत खरें म्हणल्यार आयडियल कितें जावंक जाय भितर सरतना आमचे होस्ट आमी घालपाक जण एकल्यान म्हणगे सिम्बलायजीस म्हजें जिवीत हांव आतां देवाक भेटूंक आयलां सुरवातेकूच तुका तुडास करताय हांव भेट करूंक आयलां टू गीव गॉड द बेस्ट केन्नाय म्हाका जाय पासून दिसता तें देव मागता जाल्यार जसो देवान आब्रहामाच्या पुताक इजाकाक मागलो एकलोच दिला जाणटे पिराय भेट कर टेस्ट काही आबेल जाणा कितें केलें तें आबेलान बरी भेट केली बरें पिकलां तें काहींगान कितें केलां कित्याक उपकारना कितें तें हाडून आनी आमी जाणा देवा कोणाची भेट मागली मानली आबेलाची आनी काहींगान कितें घडलें राग येयलो ताचो जीव काडलो हो राग ल्हान वस्तूनी आमच्या भितर आसा जायत्या बरेपणाचो आमी जीव काडूंक पावता आमी आं तुमी म्हणना आमकां सगळ्यांक आमच्या हो राग पळय आसा तो सवका सगळ्यांक मारूंक तयार सगळ्यांक उगी करूंक सोदता कित्याक तें देंवसाराचें भोव ह्यो सगळ्यो वस्तू वायट येतान येतात पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आनी बरें येता तें देवा कडच्यान जेजू कडच्यान देखून आमी आयज जेजू आयच्यान सद्दां इनवायट करता म्हजेशी राव म्हज्या भितर राव म्हज्यांत राव आनी उजवाड आसता तेन्ना काळूक नाय जाता रातचें पळया तुमी उठली जाल्यार पेटयली काळूक घोस आसता नाक जाता आतां जेजू म्हज्या भितर येतोच म्हजो काळूक बेता पूण हांवें कॉन्शियसली जेजू लागीं मागोवंक जाय म्हजो काळूक काड इंटेन्शनली हें की भाग्योन पोंद आमी भाग्योन दोन दिसांनी जायना मरण पासून पूण आमचो वावर आमी पळय एफर्ट करता आमी घास घेता म्हज्या जिवितांतलो राग पातो काळोख आसा तो काडूंक त्या खातीर जेजू जाय दुखीची उचारणी आमी कितें म्हणटा तशेंच म्हणटा आमी आनी तुज्याच आदारान नव्यान पातो कोरिना जावच्या वावरूंक हांव भास दिता पयलें तुज्या आदारान वीथ युअर हेल्प आय वील सी नो मोर आय प्रोमीस पयलें आसा इंग्लीश भाशेन तें पयलें उतर पडलां
पूर्ण कोंकणी भाषेन तुझ्या आदारान तुझे प्रेजेंस तुझी कृपा तुझो सांगात म्हजें मागणें नव्यान पातो कर तें पातो केलें जाल्यार कितें हांव पत्तो थापतायता जेजूक पत्तोय ताका ओळखना पत्तोय ताका हांव दुखयतां चुको येता आमी तें जेजू समजता आनी आमकां वेगयता बरो गोवळी पूण हांव तो पत्तो बोक्षिता हांव पत्तें पातो करता ना जावं नजो हीं फकाणां ह्यो मुस्कोऱ्यो म्हणटकूच नव्यान पातो वावरूंक हांव भास दिता तें भायर पडना आय प्रोमीस हें की आमच्या जिवितांतलो आयज आमी जेजूक सांगया तूं येला एक करून तुमी कॉन्सक्रेशन जातो संस्कार न्ही उडो स्वरूप ते मागणें आसा उपरांत फॉलो जाता मा प्रार्थनांचो भाग ती उतरां घरा तुमी केन्नाय वाचूंक जाय पादरी पासून सदांची जावं येता ते म्हणटा पवित्रात्म्या वरवीं जेजू सोबे आमी सगळीं एक जावं आनी एक जावन आमच्या गोमियांक घेवं येता शेजाऱ्याचो राग धरून आनी कोणाचें चिंतून कितें वायट ना कोमियांक घेवं ना काय आनी घेतलो जाल्यार जेजू येवचोच ना कित्याक आमी मागणें करता आमी सगळीं एक जावं चिताना जायका काय बरी मागणी ऑफर्ट्रीक पादरी आद बादलता ते सगळ्याक मिनींग आसा आमच्या बापा म्हणून दोन मागणी आमी करता आमी ती गडगडीत म्हटलें कोमियांक काय बरें मागणें तें आमच्या बापा म्हणून कंटिन्युएशन तें आमच्या बापाच्या हातान जिवीत घातल्या उपरांत वायटा विघ्नांतली सगळ्या निवार सगळ्या वायटा विघ्नांतली कुडीच्या वतम्याच्या पिडा पेस करून सगळे सोर नागर सगळे पूण ते मागण्यांक मिनींग आसा केन्ना हांव जेजू घेवन एक एक उतर जेजूचे काळजांतले म्हज्या काळजांत घेता आनी जियेता सगळे बरोबर जावचे ना एका दिसान पूण ही सुरवात आमी करूंक जाय एनो वेन मारिया आमचे बसत मागता ही सुरवात आमी करूं हे न्यू बिगिनींग तुवें म्हटलां नवे मनीसकूल निर्माण करूंक आमचे शिराव नवे मनीसकूल म्हणटा ते आमची एटिट्यूड डिफरन्स आसा ते काडपाक कित्याक तें तर दवरले तुका सारकी खुणा देव तुज्या भितर ना भायल्यान आसत कानान आसत गोमट्यान आसत जायते खुरीस आमी जायते पोट घालता हांव ताचेर हाड उलयना पूण म्हणटा तें डेकोरेशन पूण भितर जेजू आसा तो आमकां भायल्यान मनशांनी करून घातलो न्ही त्याच देवान बातिस्माच्या दिसा तुज्या भितर घातला देवाचें आसलें तर भयणी बाबानो हो नियाळ सोंपयतना आमचो धाकटुलें मागणें जेजूक जावं दी जेजू म्हजे शिराव आनी म्हाका उजवाडान भर खंय म्हजी अंतर जाता आनी हांव एक चार भायर उडयता आय डिस्ट्रॉय द युनिटी म्हजी ह्युमॅनिटी म्हणटा पळय इंग्लीश भाशेन ह्युमॅनिटी मनीसपण मनीस जात सगळो मनीस ताका मागीर आमी टायटल जायते दिल्या गांठी आनी कोण वयलो सकयलो आनी कितें जायते तें ना आमची ती बोली न्हय मात आमकां घडये आदीन दिल्ली ती पुर्तुगेजाच्या तेंपार तें डिफरन्स करपाक पूण ती सगळीं बऱ्याक पडना आमकां क्रिस्ती जिवितां एकूच आमी जाणून जाय मनीस देवा सारकेलो म्हजी भयण म्हजो भाव जसो तूं आनी हांव भायल्या देशांत वेतोच वो खंय शिरकोळी जाल्यार तुका म्हाका कोणें कोनशाक मारलो पोयी पासून ना जा पासून कोण ना अशें जातालें आदी खंय हांव नको म्हाका सांगलेली वस हांव फ्रांसाक पावूंक ना पूण तूं तर फ्रेंच उलयना तुका कोण पोयी पासून नासलो खंय आदी आतां पोटाक लागून बिजनेसाक घडयेक उलयतले जशी आमची आमी म्हणटा गांठी लोक काय बरी इंग्लीश उलयतात आमच्या भुरग्यांकूय बरो एक्सेंट पोटाक लागून फॉरेनरा लागीन येस दीस इज द प्रायस दीस इज फूट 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 करून काय बरी पोटाक लागून शिकली आमकां मातशें उलोवपाक खुस्तांत जाता जड लागता न्हय म्हणटकूच हांव म्हणूंक सरूंक सोदता तें मनीसपण जावचें देवा जेजू लागीं मागया गिव अस योर आयज ऑफ लव आनी मनशा सवें देवाक पळोवंक जिव्या देवाक
तुवें मागीर चतुराई म्हूण तुका मारूं येता तेका वेगळी म्हूण ना ताचे पासत माग पूण रेस्पेद दी जेन्ना तूं जाणें तर हें आमी करून आयज नवीन चिंतना नव्यो सोडून नवें जिवीत एकपणाचें जिवंक आयज त्या जेजूच्या आदारान बागयोंत लोरेसाची विणवणेन आमकां सगळ्यांक मागुया. उभी रावया आनी आतां सगळ्या विश्वासान आमच्यो गरजो सर्गींच्या बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया. तांणी आपलो वावर सगळो वेद भाव विसरून आनी नवे मनीस कूळ निर्माण करूंक आनी आपले पुजेची सेवा मोगान करूंक बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी वडिला पासत मागुया. तांणी आपले पुजेची सेवा आनी उदरगत कसलोच वेगळो चार करिनासतना मोगान करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदाया पासत मागुया. आमच्या समुदायांनी जेजूच्या मोगाची ओळख खोलायेन येवंक एकामेकाच्या हुस्क्यान आनी बरेपणान बोरली एका मनाची आनी काळजाची भाव भयणी आमकां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे पासत मागुया. जण एकलो ओगी रावून आपले खासगी मागणी बापाक उबारुया. तूं केन्नाच बरें तें आमकां उणें करी न्हय, कित्याक तूं जमो देवीक आनी सासणांचो. ह्याच मोगान बापा तुवें आयज आमकां तुजी खोशी उक्ती केल्याय. ती सगळे भेद सगळी अंतर काडून एका मनशा सवें बाबा भयणी सवें तुजो उपकार पडलो बापा. ती नदर आमकां दी जेजूक आयकून आनी जेजू घेवन हें आमच्या जिविताचें कार्य आमी करून सगळ्यांचो मोग करून तुका मान मोहिमा जोडूंक आनी सासणाचें सुख जोडूंक मारियेचे विणवणेन आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं Oh,
मोशा बाबा मोशा तुमसे बलिदान सर्वपद वेदार दे बाबा मानता तो सले साउण मागा एते मोशा राता जे बलिदान आपल्या मना करी मोहिमे आमच्या आगे पोई सर्वे शादवा सर्वे स्फोर मानू क्यों प्रीतीचा बाबा तुझ्या पुतान दोलोली जीविताची वाट आपली करून बागियों लॉरेंस जमनीत वोंपलेल्या गोवांच्या कोण्या वरी आपल्या जिवाची या संसारांत पर्वा करी नासतना रोग साक्षांच्या मरणा वरवीं मोहिमेबंद जालो आनी पवित्र सुभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो याच मनान आमी संसाराचे सोडवणे पासत आमचे जिवीत आतां तुका भेटोवन दितां जेजू क्रिस्ता पवित्र बाबा शासनाच्या देवा सोरकाणी आणि सोरथाय जेजू ख्रिस्तांच्या सोमया वरवी आमी तुका दिल बासू फावो ओ कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो लॉरेन्स तुझ्या रोग साक्षान जेजूच्या पावणांनी चोरून आणि आपल्या रोगत वारून तुझी विचित्र पदवी दाखवली ए पोरी तुका गोवाय दिवच्या आमका तू घोट करताय आणि अशें तांचे असक्तायीन ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुझे बोर्ड सुपूर्णायीन परझोळाय थाय देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुझी स्तुती गायता पवित्र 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 पोला तुझ्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नावी सोय स्वर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले खुशेन कोश मन सुसूंक वेचे आली ताणेन उंडो घेतलो तुका दिल वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणले ओ तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर मोची ते स्फोरीन शेवण जातूस ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिल वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणले तुम्ही समेस घेयात आणि आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासनीक कोराराचे हे रगत पातकाचे भोक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आणि समेस मनशां पासत ते वारो थोले ए मोजा उगडा सा कोरा हव
अर्थचो गुण फोर गोठोया शिशुमेलो शिशु जीवनसारा शिशुनो शिशुच्या मरणांचो आणि पुनर्जीवन पणांचो आम्ही भक्तीपणी उघडास करता आणि ओ जिवितचो उंडो आणि ई सडवळेची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊ आणि तुझी सेवा करू आमका फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाजता आणि जेसूची कूड आणि रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवी एकटाय करून आम्ही नम्रताने मागता सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचे विश्वालय तुझे पवित्र सभेचो उघडास कर आणि फ्रान्सिस आमच्या बागियोन बापा फिलिप नेर आमच्या गोंडली बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय पुनर्जीवन पणांचो बरवासो दरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत खोर या उक्तार मेलेल्या खातीर आमच्या गोरशांक वाड्यांतल्या गांवच्यांक कोरोनाक लागून आनी कोण आयज मेल्या तांकां तांचे मदें कालयुग याज्ञीक भाव मेला जेजुईत ताच्याय आत्म्या खातीर मागुया तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलेल्या सभेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आम्ही मागता आंकवार मारिये देवाचे माई सांगाती बागियोन झुजे तिचो पोती बागियोन दोरनुता बागियोन लॉरेन्स आणि सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुझी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोळान सर्व द्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना होय सगळो देवाक वैभव मोहिमा सासनाच्या सासनांक मेळटलोच जेजू दिता पूण म्हजे आनी तुमचे कितें जेजूक एकवटोन म्हजे आनी तुमचे आयस्थान जिवीत अदीक बापाक वैभव मोहिमा दिता तसले बऱ्यो कन्यो करून जावं जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं जण एकल्याक आनी एकामेकाक आमच्या कुटुंबाक आनी सगळ्यांक आमी मागून म्हणुया आमच्या बापा सुसरीशा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तुजी संसारांत जावं आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुठोय आनी सर आकांतांतली वाठाय सोम्या जेजू क्रिस्तांव तुवें तुज्या दर दुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस गा आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं एकामेका शांती दिवं Thank you.
विसरून सगळ्या खातीर तो मेलो आणि आपलो पवित्र मोग ताणे दाखवलो. या जेजू घेऊन येऊन आमच्याय काळजान सगळ्यांचो मोग आम्ही करूंक शिकूंक जेजू घेऊंक आशेता ती खरेंच आम्ही सुभागी. पूण तुझ्या एकाच सुजरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक एकचार. मोशा देवा, आयज मिसाचे भेटेन मोशान वांटो घेवंक जायना, पूण कोमिया वरवीं तुका शेवंक म्हजी इत्सा. कोसेक्रसांचीं उतरां उचात्ता तेदना पोवीत उंड्यांत आनी सोऱ्यांत तूं आजीर जाता म्हूण हांव सत मानतां. आत्मीकपणान म्हज्या काळजांत येवन बिराड खोर आनी म्हज्या जिविताचो ताबो घेवन म्हाका तुजे गोठायेन आनी कुरपेन भोर. आयच्या दिसा हांव भेटटां तांच्यान, म्हाका तूं दिसूं दी. तीं म्हाका बेसांव जातात तशीं हांवूय तांकां एक बेसांव जावं. आमेन. So, amen.
जेजू आमच्या भितर तू आसाय. या अवतार जेजू तुझ्या आसने लक्षल्यान आम्ही ओळखूंक, लक्षल्यान आम्ही भोगूंक आणि संतोषी जाऊ आमकां तूं जेजू कुर्बाली. आमच्या अवतारार काळजाच्या जेजू तुझी भेट करताना बापाच्या मोगाची भेट करून आमकांय शिकोय आमच्या काळजान सगळ्या मनशांचो मोग आम्ही करूंक, सगळ्यांक आम्ही देवाची रचना कशी मानून घेऊंक. जेजू आमची सगळ्यांची मागणी आहे, सगळ्यांक तू आमकां राख आनी सांबाळ. आनी तुवें जें मी सांग दिलाय सगळ्या मनशांक बरें करूंक आनी बरें शिकोंक तें आमकांय फुडें व्हरूंक जेजू तुजो सांगात दी. जेजू आमचेशी राव, स्टे विथ अस लॉर्ड. प्रार्थना. जेजूच्या आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही घेतिल्ल्या प्रीती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागयोंत लोरेसाच्या काळजा वरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ बाबा भयणीच्या कश्टांक आनी आरोपद्र्यांक उगोड आनी तांच्या गरजांक पावूं आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनी भोगतेल्यांचे ओक राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या ओकां पासत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पू आनी पवित्र आत्मो तुमचे आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ता बरोबर सगळ्या मनशांचो मोग करूंक तुमकां धाडटा. आसूं सायबिणी आमचे खातीर विनोदी प्रार्थुया. सोमिया जेजू बागयोंत मारियेचो आंकवार कुसवो दोळपणी तुवें तुजें विराट जावच्या विंचून काडलोय. ह्याच माईच्या गोफान देंवसाराच्या सगळ्यां ताळण्या विरूढ आमकां सोदां राखूण आनी आसरो मेळूं. हो उपकार आमी तुज्या लागीं मागता जेजू, जो बापा सोवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान चियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासना. देवाचो आदार सदांकाल आमचे ठांय आसूं.